सोबे आसू जुवाबा परमाने क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान पास्काचे परबे आदी जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापा शिव्याचो वेळ पावलो म्हूण जाणा आसलो. ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो मोग केलो, पूण आतां संपूर्णतायेन ताचो मोग करून दाखयलो. ताचें रातचें जेवण चलतालें. जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचाराक सिमावाच्या पुता जुदास इस्कारियोताच्या मनान घालें. बापान सगळें आपल्या हातान दिलां आनी आपूण देवा थावन आयला आनी देवा शिव्याता म्हूण जाणा जावन जेजू जेवणा वेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो. उपरांत एक तळसात उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलेलो त्या रुमालान ते पुसूंक लागलो. तो सिमाव पेद्रू सरशी गेलो. पेद्रून ताका म्हणलें, सोम्या, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, हांव करता तें तुका आतां समजचें न्हू, पूण मागीर समजतलें. पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुव, हांव तुका केदीच दिवचो ना. जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुयना जाल्यार म्हज्या वांगडा तुका कांयच आसचें ना. सिमाव पेद्रून प्रतिपाळ केलो, तशें जाल्यार सोम्या, म्हजे पांयच न्हय, बगोर म्हजे हात आनी म्हजी तकली धुव. जेजून ताका म्हणलें, नाल्यार ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो. तो सगळोच नितळ आसा, तर तुमी तर नितळ आसात, पूण सगळेच नात. आपणाचो घात कोण घेतलो आसलो ते तो जाणा आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सगळीं नितळ नात. ताचे पांय धुवन जातोच आपली आंगवस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां शें तुमी सदमल्यात न्हू? तुमी म्हाका गुरू आनी स्वामी म्हणटात आनी तुमी सारकेंच उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी स्वामी. म्हणटोच तुमचो स्वामी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें तुमकां तशेंच तुमी करचें. सोमयाचे शुभ वर्तमान. वाकानी तुका क्रिस्ता.